हांकां पिड्ड्याक कंप्लेंट केली. आमकां न्ही आयतार दीस एक लेटर हें येयल्लें, इन्फॉर्मेशन येयल्लें वास्को की ते ब्लँकीट पळय ते ब्लिंकीट तेंचे पळय हे आसा भुरगे आसा ते तेंच्यांनी ते मोर्चा काडला आनी स्ट्रायकार आसा ते काम बीन तेंच्यांनी बंद केलें म्हणून तेंच्यांक आमी थंय गेले तेन्ना आमकां खुबश्यो गजाली अश्यो कळ्ळ्यो कित्याक आमी केन्ना थंयसर ऑर्डर बिर्डर करून हाडिनासलेले पूण आमकां अश्यो अश्यो गजाली कळ्ळ्यो जेणे करून न्ही हांवें डीजीक एक लेटर बरयला डीजीक लेटर बरयला आनी सावथ एस पी आनी सावथ हाका नॉर्थ एस पी ताका कॉपी केलें हांवें कारण कितें आसा की हे जे भुरगे हांगासर हे अशे हितून पळय काम करतात हे जे भुरगे थंयसर काम करता झोमॅटो म्हण नाका ब्लँकीट म्हण नाका मागीर स्विगी म्हण नाका ही कंपनी जी आसा धाकटे धाकटे कारखानो म्हणुया तांकां धाकटे धाकटे इंडस्ट्रियल म्हणुया की जे लोकांक काम दितात आनी लोकांचे जे जे वस्तू घरान फॅमिलीक जाय आसता जावं कोणाक अर्जंट जाय आसता बाजारान वचपाक मेळना जाल्यार इमिजिएटली हेंचे कडसून सामान मागोवन घेवचे जेणे करून लोकांकूय फायदो आसा तेतून आनी त्या कंपनी धाकट्याच्या कारखान्याक वयल्याकूय ताका कंपनी ह्या तिनूय न्हू आनिकूय कितले तरी आसा तांकां तेचो फायदो जाता लोकांकूय फायदो जाता पूण हांगा हेतून पळयलें जाल्यार तेचे मोटरसायकली जे आसा ते भुरगे जे रायडर आसा त्या भुरग्यांच्यो मोटरसायकली आसा ते कर्नाटकाचे आसा दुसरी म्हटल्यार महाराष्ट्राचे आसा थोडे बहुत गोव्याचे आसा कितें आसा हे गोव्यान हो बिझनस आसा पूण भायले लोकूय हितून इनवॉल्व आसा पण आमचे गोंयचे भुरगे हे बरे शिकलेले आसता कारणान ह्या वेवसाया कडेन वचना तेतून ते कर्नाटकाचे महाराष्ट्र भुरगे शिकलेले आसा पण इन्कम बरो आसा म्हणून तेतून ते लोक वयता आतां तुमी पळयले ते मोटरसायकल कशें चलयता की इमिजिएटली 10 मिनटां भितर ती पावता अशें म्हणून ते लोक रस्त्यार रस्तो बरो आसो रस्तो वायट आसो ते लोक सामके धांवतात बरी गरज आसा आमचें म्हणणें आसा की कंपनीवाले जे ओनर आसा हे चलयतात ते तेंच्यांनी तेंचो इन्शुरन्स करपाक जाय ते लोक तेंचो मोबायल नंबर पुलीस स्टेशनार दिवपाक जाय पुलिसांक इन्फॉर्म करपाक जाय की तेंची गाडी खंय आसा खंय वयता म्हणजे कितल्या एरिया भितर आतां आमचे ते तालुक्या भितर जाल्यार वास्कोनूच आसता सडा बिर्ला पर्यंत ते तितले पर्यंत मागीर मडगांव आसा ते मडगांवची एरियात वता पर्वरी आसा ती पर्वरीच्या म्हणजे गोंयभर यांचो हो बिझनस चलता आनी हेकाच लागून तेंच्यांनी म्हजे मागणें आसा हांवें वास्कोच्या PI कडेन डिस्कस केलें वैभव नायका कडेन आनी हांवें ताका सांगलें की तुज्या एरियान हो बिझनस जर करता जाय प्रत्येक PIचें काम आसा की तांकां आफोंग धाडा आनी तेंचे कडेन हे कर्नाटकाचे महाराष्ट्राचे जे जे मोटरसायकल तेंचे कडसून काम करता तेंचे नंबर बिंबर दवरा पळय रातचे वेळार जावं दिसाच्या वेळार तेंचे शिफ्टी आसा दोनी भितर काम करता त्या भुरग्यांक कमी प्रमाणात तुमी दिता पयशे बिशे तो आमचो लेबर कमिशना कडेन हांव वयतलें पण जेन्ना आमकां गोंयान हे रातचे दिसाचे अशें वयता घरा कडेन चेडूं एकटे आसता दुकटे आसता हे थंयसरले मोटरसायकली हांगा यूज करता जाल्यार मागीर टेन्शन पुलिसांक दितात हे जे सगळे करतात आमी ऑनलायनीच सगळे मागयतात ऑनलायनीच सगळे घेतात आमचे मोबायल नंबर आमचे बँकेचो हेतून लिंक करतात तांकां पयशे दितात पयशे धाडटात सरकाराचे जावं पुलीस डिपार्टमेंटाचे क्रायमाचे प्रत्येक फावटी 1930 हाजेर जर कितें जालें जाल्यार कळोवचें म्हणटा पण तेज्या पयलीं जर आमी सादूर जावपाक जाय की अशे गोंयान जे आमचे मोटरसायकली बी भोंवता जे काम करतात तेंची दखल घेवपाक गरज आसा थोडे भुरगे सिन्सरी आसा आनी ते लोक काम करतात वेवस्थीत घरा पर्यंत सामान पावयतात पण केन्ना मनशाचें कितें कात सांगपाक जायना एकटो मनीस आसल्या कारणान घरान बसून जर कितें केलें मोटरसायकल तो घेवन गेलो जाल्यार हांकां विचारलें जाल्यार ही आपली जबाबदारी ना म्हणटलें म्हणूनच म्हणटा हांव की प्रत्येक हेंच्यांनी त्या जे लोक आतां अशे घरा पर्यंत सामान पावोवपाची कंपनी जी चलयतात बारीकशी इंडस्ट्रियल तेंच्यांनी आपल्या कडेन कितले मोटरसायकल काम करतात महाराष्ट्राचे कितले कर्नाटकाचे कितले ते पुलिसाक नंबर बिंबर सगळे दिवप गरजेचें आहा तेंचे वयल्यान तेंचे ID कार्ड तेय दिवपाची गरज आहा तांकां लायसन आसा काय ना तें पळोवपाक जाय एखादो तो थंय रजिस्टर आसतलो तेजे कडेन लायसनूच आसचें ना
लायसन असेल जाल्यार तेणें इंडिया भितर खंयी गाडी चलोवपाक जाता, पण तेजे कडेन आसा का ना तें पळोवपाची गरज आसा. ते लोक आपले गिरायक जावपाक जाय, आपले माल खपपाक जाय म्हणून ते लोक कोणाकूय हांगासर कितेंय करतात, तेंचेर दखल घेवप चड गरजेचें आसा. आनी हेकाच लागून आमी आज डीजीक लेटर केला, दोनी सावथाक लेटर केला आनी ऑलरेडी PI वास्कोच्या PI कडेन हांवें डिस्कस केला. तेजे कडेन उलयलें हांवें, ताका सांगलां हांवें त्या कंपनीचे हाका हांगासर जितल्यो कंपनी आहा तांकां आपया, तांकां विचारा तेंचे कडेन कितले नंबर्स आहा, कितले मोटरसायकली तेंचे कडेन आसा, कितल्या लोकांक तेणें नायटीक कामाक घेतला, मॉर्निंग कामाक घेतला, ते सगळे चॅट आसप चड गरजेचें आहा. आमकां सदांच आमी सांगता सावध रावपाची गरज आसा. बँकेचे जेन्ना आमचे आयज बरोबर पयशे गेले न्ही, आमी कपलार हात मारता, पुलिसांक दोश दिता, पुलिसांक हें करता. खंयची मोटरसायकल तुज्या घरान येयली, कितें येयलें तें कळपाक लोकांक जाय. तुमकां दिसना की हेंची व्हेरिफिकेशन खूब कंपल्सरी गरज आसा, कित्याक हे जळामळाचेर भोंवता, कितलो लोकां जाणटे लोक रावता भितर रावता, कितें तरी वायट घटना जाली जाल्यार मागीर पुलीस एक्ट जावन फायदो कितें? एकाच लागून तर आमी हें लेटर दिलां आनी आमी इन्फॉर्मेशन कळयलां आनी आमी आज आमचें प्रेस घेवपाचें कारणूय बी तेंच आसा. ऑलरेडी क्रायम आतां आमी चवथीकूय पळयलें, पुलीस डिपार्टमेंटाची खंय खंय तेंची चवथ आसलेली पळय थंय थंय आमी पळयलां की तेंच्यांनी क्रायमाचो अचानक अशे पयशे जेन्ना बँकेनसून उखल्ले वयता तेन्ना 1930 हो नंबराचे एडवर्टायज तेंच्यांनी केल्ले. लोकांक आमी प्रत्येक फावटी सादूर करता, पण तरी सुद्दां आमकां अशे कंप्लेनी येता की अशे म्हाजे बँकेंतलो पयशे ना जालो, म्हाका 1 रुपया घातलो आनी मागीर म्हाजे पयशे अशे म्हणजे जाणट्यांक जाता. चेडूं एखादे वेळार आवय बापूय कामाक गेल्ले आसता आनी ते घरा कडेन आसा, ताका इमर्जन्सी कितें आसा मागोवपाचें जाल्यार ते कॉल करता तांकां हांकां झोमॅटो जावं स्विगी जावं हांकां कॉल करून ते कितें मागयता, ते एकटे आसा पळोवन कितेंय अन्याय घडपाक जाता. ओके, ते तेन्ना ते जालें जा वयल्यान तेंची जी गाडी जे यूज करता, मोटरसायकल यूज करता ती प्रायवेट मोटरसायकल, कमर्शियलाक ते यूज करूं शकना जाल्यार ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान कितें एक्शन घेवपाक जाय? ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान एक्शन तेजेर घेवपाक जाय. आनी म्हाज्या कोतान जे पळय आतां हे सुजी हे पळय आसा, ह्या लोकांनी न्ही आपणे बायक घेवपाची आनी तांकां वापरपाक दिवपाची, अशें गोंयान रजिस्टर करून. आतां ते पळय जॉब पयलीं मेळना, जॉब मेळनासल्या कारणान हे भुरगे अशे भायरसून येवन हांगा काम करता. थोडेच गोंयाचे भुरगे आसा, आमी पॉयंट मारतात, गोंयचे लोक न्ही पॉयंट मारतात की हे भायले अशें तशें म्हणून, पूण आपूण हें काम करचें ना आनी भायल्यांकूय काम करचें ना. म्हणूनच हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा. आतां हेजें पळय आसा वाहतूक खातें, ह्या वाहतूक खात्यानूय हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. तांकां वेगळो अशें जर कितें हांगा पोट भरता जाल्यार कोणाक पोटाक मारचें न्ही, आमी तांकां अशें करना. पण कितें आसा की हेजेर दखल घेवप जर गरजेचें आहा आनी त्या सुजी बिजी पळय ती कोण आसा ब्लँकेट बी आहा तेंच्यांनी एक आपली मोटरसायकल तांकां दिवचें, ना जाल्यार पुलिसांक कळोवपाचें की ह्या प्रायवेट गाड्यांसून हे लोक अशे आमच्या हितूनसून बिझनेस करता. वाहतूक खातें माविन गुदिने कडेन आसा, ताका कितें तुमी सांगूंक सोदता? काम करा काचका दुश्मन नाचका, ताका आनी कितें सांगपाचें, तेजें लक्ष आसल्यार ताका सांगपाचें न्हू. हांव डायरेक्टराक जाल्यार विनंती करता, कित्याक आज खातें हेजे कडेन आसा, फाल्यां खातें हेजे कडेन आसतलें ही गॅरंटी ना. म्हणून हांव डायरेक्टर ऑफ हे आसा तो रिटायर जायसर तरी थंय उरतलो, ताका हांव सांगूंक सोदतां की असल्यो गजाली ज्यो आसता तेजेर लक्ष दवरप चड गरजेचें आहा. देव बरें करूं.